विसवा उपरांत येवकार. श्री शांतादुर्गा मूळ देवस्थान केळशी हांगसर शेनवारा वार्षिक सत्यनारायणाची महापूजा जाली. दर वर्सा ही पुजा माशेलांच्या मालनी पुनवे उपरांत जाता. फाटलीं सुमार 24 वर्सां जाली केळशी गांवचे थळावे एकवटान ही पुजा करता. आरडेक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. करता दुःख हरता. आमी गेले 24 वर्सां ही हांगा सत्यनारायणाची पुजा करता. हें मूळ शांतादुर्गी स्थान आनी हांगा सगळे लोकांची भरपूर भावार्थ आसा. ते आनी आमी गेले 24 20 वर्सां फाटीं चारूच जाणांनी म्हणून अशी पुजा केली. मागीर आमकां सगळीं गांवच्या लोकांक दिसलें, आमी सगळीं मेळून एक बरी पुजा करची, सगळ्यांनी करची अशें आमकां दिसलें. आनी गेले 24 वर्सां आमी ही पुजा चालू केल्ली आसा. आनी ही पुजा अशी जाता, मालनी पुनव पळय माशेलां जाता न्ही, ताजे उपरांत जो आयतार येता न्ही, त्या आयतारा ही पुजा जाता. आनी आमी व्हडली उमेदीन एकूच सो आमचो हो सण असो मनयता. आमची ही पुजा आतां कितें 20 वर्सां जाली पळय ते चालू आसा. 20-25 वर्सां चालू आसा. पयलीं चौग जाणांनी केली, नंतर आमी आतां सगळे एक जाण एक म्हळ्यार आनी अशीच आमची पुजा ही आसची आनी सगळ्यांचो आमची एकवट एक मन बरो आसचो अशी एक आमची इच्छा.